हे फकत सगळे डायवर्जन चलता. मागता आज जोड सगळे गोंयकाराक बाराबोर एकवटान रावया आमी. ही कित घडना घडटाय ते दिसांनी गोंयांत, एशें करून केन्ना पयलें केन्ना जालें ना, but because there are so many other events happening in Goa. सनातन धर्माचे हांव केन्ना उलोवपा ना. सनातन धर्माक हांव रेस्पेद करता. I respect it wholeheartedly. हांव एवरी इयर, मुगेलो एकलो फ्रेंड अर्चित नायक म्हणटाय, तो एक्स शांताराम नायकागेलो चेडो. तो तेगे बायल म्हाका एवरी इयर पुजा करून म्हाका राखी बांदता. आमी गोंयकार, आमी अशें करून केन्ना करपा नाय. थोडो अशें करून लोक जालो आहा की डायवर्ट टॉपीक, डायवर्ट करपाक रिलिजियस कम्युनल करूं सोदताय गोंयांत. पूण हांव आजून मागोता सगळ्यां कडेन, मातशें हे जो टेक्नीक जो काडलो आहा, let's not get into it. Let's be very peaceful and stay in good harmony in our state. ज्या तरेन कॅझिनोन गोवा कॅप्चर केल्लें आसा, गोवा गव्हर्मेंटाक कॅप्चर केल्लो आसा, तशें तांणी आख्खी मांडवी रिवर कॅप्चर केल्ली आसा आनी पणजे कॅप्चर केल्लें आसा. सो हातूंतल्यान कितें तरी गोंयकारांक मुक्ती मेळची ह्या हेतून. मागीर खंयच हें नाशिल्लें खंयच्याच धर्मा. हांव स्वता हिंदू. हांव हिंदू, कोणाचें कशें हांव सेंटिमेंट्स हर्ट करपाक शकता? सो त्या हेजेर तो एआय विडियो जो आशिल्लो, त्या हेजेर तेन्ना कोणेच कांय हें केलें नाशिल्लें. सडनली काल कळ्ळें की म्हाजेर एफआयआर रजिस्टर जाल्या म्हणून आनी पुलिसांनी आपयल्लो. सो पुलिसांनी आपयलो. आयज जवळ जवळ म्हाका 3 वरां सुमार तेणी ग्रील केला, ज्या हेजेर एफआयआर रजिस्टरूच करपाक नाशिल्ली. म्हणजे हांव म्हजें पयलें क्वेश्चन म्हणजे तुमी एफआयआर पयलीं कशी रजिस्टर करपाक शकता ह्या मॅटराचेर?